साऊथ आंध्रेचे आमदार वीरेश बोरकर हांणी 18 जून 2026 दिसा म्हणजेच गोंय क्रांती दिनाच्या 80व्या वर्धापन दिनाचेर 39A रिवोल्ट नावाची एक राज्यव्यापी मोहीम अधिकृत रीतीनं सुरू केली. अपेक्षा पळयताले की गोंयकार आमी जावन एकजूट जावन खंय तरी भायर सरपाक जाय. खूब जाणांनी टिकाय केली की विरेश कित्याक ओगी आसा. हे धोरणे 39चे ने ऑफिशियल गॅजेटाचेर येत आसा. पण आयज एक घोषणा करपाक सोदता की हो लढो जो आसा 39च्या विरुद्ध जावं हो जो विश्वजीत राणे टीसीपी मिनिस्टर आसा त्याच्या विरोध तो म्हणटा की एनडीझेड जावं आपूण खंय तरी कन्वर्जन आसा ती हे करची ना, पण दुसरे वाटेन सगळी लँड यूज चेंज करीत आसा. दोंगर सोंपयत आसा, शेतां सोंपयत आसा, भाटां सोंपयत आसा, लेक सोंपयत आसा. सो हो जो लढो आसा हो लढो गोंयकारांचो लढो आनी ह्या लढ्यान हांव मागता गोंयकारांकडे सगळ्यांनी उबे रावया. आनी आयच्या दिसा आमी एक घोषणा करता. आमी सगळे गोंयकार ज्या ज्या गांवांनी 39Aच्या ज्या नांवान चोरी चल्ल्या, गांव काबार करपाक उठल्या, गांव सोंपोवपाक उठल्या, उदक काबार करपाक उठल्या, आमचो सैम सोंपोवपाक उठल्या, जनावरांक काबार करपाक उठल्या, मनशांक सोंपोवपाक उठल्या, तेज्या विरोधान आमचो हो लढो आता फुडें वयतलो आनी 39A रिवोल्ट हो आमी फुडें गांवागांवांनी व्हरतले.